हॅलो माय गोवन फ्रेंड्स, आयज आमी ग्रीन पीस पुलाव करया. हिंगा कांदो, मिरसांग, टोमाट आनी स्पायसीस घेयला आनी आमकां ग्रीन पीस जाय, जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी हे रायस. हेका हांवें हाफ एन आवर पयलीं फुगोवंक घायलोलें. तेल घाल 2 स्पून, तितून आमगे सगळे स्पायसीस घाल आनी तेका बरें फ्राय करून घे तेला बरो. आनी आतां तितून ग्रीन चिली घाल, तेका बरें तेला बरो फ्राय करून घे. आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट घाल, तेकाय बरें फ्राय कर तेला बरो. आनी आतां तितून कांदो घाल आनी कांदोय बरो फ्राय कर. कांदो मातसो फ्राय जातरीर तितून टोमाट घाल आनी टोमाटूय बरें फ्राय कर. आनी आतां तितून ग्रीन पीस घाल आनी ग्रीन पीस बरें भाज फोण्णां बरो. आनी हांवें आतां हिंगा 4 कप्स वॉटर घायला. हांवें 2 कप तांदूळ घेयलोले, सो हांवें 4 कप उदक घायला. सो उदक बॉयल जावपा लागलें आनी आतां तितून तुगे टेस्टा पोरमोणें मीठ घाल आनी एक मॅगी क्यूब घाल आनी रायस घाल आनी स्लो फ्लेमीचेर एक 15 मिनट दवर. आनी आतां आमगे विंग्स घेयल्याय. हेका हांवें ऑलरेडी पेपर टर्मरीक लावन सॉल्ट पेपर टर्मरीक लावन दवरलोलें मातशें एक हाफ एन आवर. आनी आतां तितून चिली पावडर आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट घाल आनी एक हाफ लेमन घाल. तेका बरें मिक्स कर आनी एक 10 मिनट अशें सोड. ओके, आमगे पुलावूय रेडी जालो. आतां विंग्सांक दोनी सायडीन बरें भाज. आमगे ग्रीन पीस पुलाव आनी विंग्स रेडी जाले. आनी चिकन शाकोतीची रेसिपी हांव डिस्क्रिप्शनान घालता. व्हिडियो बरो दिसलो जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब. देव बरें करूं.